सिद्धं केशरौनहं त्रिनेत्रं बृहदनमशेषं भूमिराजं पुराणं मानवरकपूर्णं रक्तवर्णं सुरेशं पशुमतिसुतमेशं विघ्नराजं नमामि। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे। Lot of childhood memories and then grown-up memories. I remember first coming to Saptah when I was probably this height with my father, because Anna Joshi, the patriot who died in 2014, he was a great friend of my father. So that was the first time I came. Then of course there was a long gap, and then when I came to Goa again in 2008 May, after that I've been coming here every year till 2019, but this is the first time I'm coming after COVID, and I was really missing the vibes, the positivity that the Saptah brings, and the opportunities that it gives for so many people here outside at the Jatra. I still remember Anna giving me initially a 100 rupee note, and then his last days 500 rupee note, ja shopping kar. And then going with that note, shopping outside was one of the treats for me. I really miss Anna a lot. जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। गोपाल कृष्ण भगवान की जय, बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय, कुंडली कवरदे प्रसाद दामोदर महाराज की जय, दामोदर महाराज की जय, दामोदर महाराज की जय, मंगलमूर्ति रामनाथ दामोदर महाराज की जय, स्वामी समर्थ दामोदर महाराज की जय। एकशे 27 सप्ताहाची आता सुरवात जाल्या. सुरवात बरी जाल्या, वर्षा प्रमाणे सगळे व्यवस्थित जाला आणि आता लोकांचे दर्शन सुरू जातले. नियमित कार्य प्रमाणे सांजचे पार येतले, संगीत आसतले, मैफिली आसतल्यो आणि लोकांनी आव्हान करता की लोकांनी आनी मोठ्या संख्येने येवचें. वर्सा येता त्या पेक्षा चड संख्येन येवचें. ह्या वचून पावस ना व्हडलो
ती संधी घेऊन लोकांनी येवचें. बाकीचे आमचे सगळे कमिटी मेंबर सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम करून वेवस्थीत अरेंजमेंट केल्या. खंय कितें चुकलां कितें जाल्यार तुमी आमकां नोटिसां काडचें, पूण सोफार म्हाका दिसता सगळ्यांनी वेवस्थीत काम केलां. आनी आज हांगा आमचे बरोबर सदांच येता आमचे MLA पेक्षा आमचे फॅमिली फ्रेंड ते मॉविन गुदिनो. कितलीं वर्सां ते सप्ताच्या वेळार नाल्ल दवरतना तो आसताच ते आसतात. दाजी साळकार आमचो वास्कोचो आमदार, मॉविन गुदिनो आमदार प्लस मिनिस्टर आनी प्लस आमचो लागींची कॉन्स्टिट्युएन्सी. त्या प्रमाणे संकल्प आमोणकार हे तिगूय जाण मुरगांव तालुक्याचे आमदार आज हांगा तुमच्या समोर प्रसन्न म्हणजे प्रेझेंट आहा. तेन्ना इट्स आमचें खरोखर भाग्य की तिगूय एकदम आयले हांगा बसले. नमस्कार. श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय. आज आमचो दामबाबाचो 127वा सप्ताक आणि आताच आमचे उद्योजक प्रशांत जोशी यांनी श्रीचरणी श्रीफळ धरून अखंड 24 तास भजनांक सुरवात झाली आहे. ना म्हटल्यार हांव 1998 ते आयज पर्यंत फोटोग्राफी करीत आहा. मदीं एक दोनदा चुकतात, प्रॉब्लेम आसता, पण कंटिन्यू हांव येत आहा. आतां आमचे मिडिया कवर सोशल मिडिया बी खूब जाल्ले आसना, सगळ्यांक व्यवस्थित फोटोग्राफी करूंक मेळटा आनी सगळें बरें जाता. आनी खरें म्हणजे आतां एक बरें जालां की मुरगांव हिंदू समाजान उद्योगपती नारायण बांदेकर हांणी सुद्दां एक अन्नप्रसाद सेवा सगळ्यांक दवरलेल्या. भावीक सगळे बरे सुशेगाद जेतात. रातची 10-11 जायसर सेवा आसता सुरू आनी लोकांनी हो सगळो लाभ घेवचो. तशेंच अखंड 24 तास भजना बरोबर आयज आमची पहिली मैफल सुरू जातली जोशी चौकान, म्हणजे आमच्या रेल्वे स्टेशना कडेन. ते फैलवाले संघ बसतले, त्याच्यानंतर नटराजा कडेन आसतले, त्याच्यानंतर सगळ्यांत मागीर जोशी हांगा आमच्या पुलीस क्वॉर्टर्सा कडेन भजनाची बैठक जातली. म्हणजे लोकांक एक भजनाची एक बरी मैफल आसतली. तातूंत अभंग आसतले, नाट्यसंगीता आसतली, लोकांक जाय दिसतलें. आनी सर्वान मागीर आनीकूय एक बरी आसतली मुरगांव नगरपालिके फाटल्यान जी गाडेकरान थंय नाभिक समाज बसता. आनी लोकांनी हो सगळो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक दामबाबाक सप्तक येवची अशी म्हाजी मागणी. आयज सविस्तर सगळ्या गोंयकारांक उनेट परबी आमचो वास्कोचो भजनी सप्तक जो आयज आसा 127 वर्सां जाता. हांव सगळ्या लोकांक सांगपाक उत्ता कित्याक बाबा तुमी सगळे जाण यात आनी देव दामोदर बाबाचो आशिर्वाद घेयात. आनी आयज पावसूय ना, सगळे वाठारांचे गोंयचे सगळ्या लोकांनी मागता जशें तुमी पयलीं येताले त्याच्या मोठ्या संख्येन तुमी येवचे आनी वास्को शहरान येवन दामबाबाचें दर्शन. दामोदर सप्ताहाच्या संबंध सगळ्या भाविकांक सगळ्या गोंयकारांक खूब खूब शुभेच्छा. आणि तुमकां सगळ्यांक आयज हांव आमंत्रीत करता तुमी वास्को सप्ताकाक येवचें आनी देव दामोदराचें दर्शन घेवचें. आयज गेले 127 वर्सां उत्सव जाता, बरें व्हडलें दभजन जाता आनी खूब भावीक हांगा येता. आमी ह्या वर्साय वास्कोकार सगळे मेळून तुमकां आमंत्रीत करता तुमी येवचें आनी ह्या देवाचें दर्शन घेवचें. एक ह्या देवाची भयंकर अशी प्रथा आहा, त्या कारणाक लागून खुबशे लोक एक श्रद्धेन ह्या देवा कडेन दाम बाबा कडेन येता. तशें तुमकांय बी आग्रह आहा सगळ्यांनी येवचें. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक शुभेच्छा आनी मागता देवा कडेन तुमकां सगळ्यांक खूब बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें, धनसंपदा दिवचें आनी खूब व्हडलें करचें. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. नमस्कार आणि पयले सुवातेर शुभेच्छा आमच्या समेस्त गोंयकारांक की दामोदर सप्ताची जे हे आमचे फेस्टिवल हांगा आमी इतले व्हडले प्रमाणान सदांच आमी हांगा करून वास्को शहरान करता. आनी पयले सुवातेर ऑल्सो हांव परबी दिता बाब प्रशांत जोशी आनी तेजे आख्खे जोशी फॅमिली. इतले ते म्हणजे पारंपारीक जे हे बरे भाशेन जावपाक ते तेंचे कमिटी बरोबर तांकांय हांव परबी दिता बाब भरत पुलगांवकर आनी तेजे सगळे वांगड्या. न्यू SOP येयल्ले आसा सरकाराचे की सेफ्टी सारकी मानपा जाय तुमची भक्ती आनी म्हणजे देवस्की करतना आनी ते बरे प्रमाणान लोकां त्रास ना जाता तेणी येवजिल्ले आसा. म्हणून हांव बाब प्रशांत आनी ते कमिटीकूय भरताक तांकां परबी दिता. आमी एक जाणा जावपा जाय, गोंयकार आमचो दामबाबाक म्हणजे कितलो मानता तो आमकां खबर आसपा जाय. जांबावले तरी मेन टेम्पल आसा तेजे फाटल्यान ही दामोदर सप्ता जी जाता तो इतिहास आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें तो. आनी तेन्ना मुरमुगांव तालुक्यान म्हाका दिसना एकूय व्यक्ती असो आसतलो की हांगा येवन देवा पांय पड बगर आपले फुडले कार्य करपाना.
आमी प्रत्येक जाण तेच कार्य करता. इलेक्शन येता तेन्ना आमी पयलो हांगा येवन नाल्ल दवरता आनी देवा कडेन मागता. आनी ही एक व्हडली परंपरा प्रत्येक कामां जाल्ली आसा. एक बरी गजाल की लोक आनिकूय मातशे चड स्पिरिच्युअल जावपाक लागलेले आसा. आनी हे आमच्या समाजा खातीर खूब बरें. जेन्ना तूं देव मानता, तूं बरें कितें तें मानता, देव मानता जाल्यार बरें कार्य आनी बरें कर्म जाता. आनी तेन्नाच म्हाका दिसता तेजो आख्खो हांव समजता, तेजो आख्खो म्हणजे परिणाम एक बरो जाता तो आख्खे फॅमिलीचेर पडटा, समाजाचेर पडटा, स्टेटीचेर पडटा आनी लास्ट आमच्या देशाचेर पडटा. तेन्ना हांव सगळे लोकां लागीं मागता तुमी येया. आनी ऑलरेडी संख्या जी आज सकाळीं आमी पयली आनी आतां पळयत रावतल्यो केदो व्हडल्यो लायन्यो लागतल्यो. आनिकूय व्हडले संख्येन तुमी येया. बरे भाशेन आमचे दामबाबा नमस्कार करून तेजो आशिर्वाद घेया. आनी तेज्या आशिर्वादारूच म्हाका दिसता सगळे फुडले जाल्यार गोंय आमचें आनी बरें जातलें, आमकां सगळ्यांक बरेंपण मेळटलें आनी प्रत्येक नागरीक एक बरो व्यक्ती जातलो, एक गूड सिटीजन आमचे देशाचो, भारत देशाचो. हें सांगून हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक आनी खास करून मुरमुगांव तालुकाच्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी समजता बरे भाशेन ते फेस्टिवल ते सेलिब्रेट करतले. कित्याक जायते कार्यक्रम सगळ्यांक खबर आसा 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो म्हणजे फायदो घेता. हे एक बरी गजाल जावन आसा. म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी एक देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय वेव्हार चलता. सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा आनी हांव समजता हेच भाशेन आमचे मुरमुगांव तालुका हे हांव समजता एक व्हडले फेस्टिवल. कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो, सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हूण थोडे मानता. कित्याक तेजेरूच सगळे उपलब्ध चड आसता म्हूण. आनी आमी जे चड मानता तितले आमचें चड बरेंपण जातलें. म्हाका खबर आसा म्हाजो कुळ देवता दामबाब, तितले तरी म्हाका खबर आसा. सो तेका लागून म्हाजी भक्ती वर्सां वर्स हांव समजता वाडत वयता आनी वाडटली बीन. हांव परत हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा जोशी फॅमिली एज वेल एज भरत कोलगांवकर एन हिज एंटायर टीम. मुरगांव वासियांना तशेंच आख्खे गोंयकारांक आमचे सप्तकाची हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमचो वास्कोकारांचो सप्ताक, बट आख्खे गोंयत न्हू आख्खे आमचे देशाचे लोक जशे आमचे नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रा जावं कर्नाटका हे सुद्दां स्टेटींचे लोक हांगा दर्शनाक लागून दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येता हांगा. आयज वास्कोकार तशेंच बाकीचे आमचे आख्खे गोंयचे लोक दामबाबाक खूब मानता. आयज जे कार्य आमचे आसता ते आमी दामबाबाक पांयां पडल्या शिवाय या नाल्ल दवरल्या शिवाय आमी केन्नाच कसले कार्य करपाक फुडें सरना. तेजेर कडेन नाल्ल दवरून पांयां पडल्या उपरांतूच आमी कार्य करपाक फुडें वयता. आयज सप्तकाच्या निमतान आख्खे लोक हांगा येयलेले आसा. आयजूय आमी नाल्ल दवरपाक येयलेले आसा. दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या गोंयच्या लोकांचेर आसा, स्पेशली आमच्या वास्कोकारांचेर हो सदांच आसा दामबाबाचो आशिर्वाद. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा हो 127वो सप्ताक जे आमी मनयता. हांव मागता कितें दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसूं, तशेंच गोंयच्या लोकांचेर आसून तेंची सगळी मनोकामना जी आसा ती पूर्ण जावची आनी अशीच लोकांक सगळ्यांक ताकद दिवची आनी बरो सगळ्यांक आरोग्य दिवची आनी सगळ्यांचो जी मनाची इच्छा आसा ती पूर्ण करची. आनी अशेंच म्हाका दिसता व्हड संख्येन, कित्याक आतां आमी पळयता इतले व्हड संख्येन लोक हांगा उपस्थित आसा. म्हाका दिसता हे फुडले 2 दीस जालेत, बट 7 दीस जो सप्ताक आमचो चलतलो सगळे गोंयचे लोक हे व्हड प्रमाणे येवचे. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम सगळ्यांनी येवचें. कितें खरेंच दामबाबाच्या दर्शना उपरांत तेजो चमत्कार आसा, कित्याक आमी हो स्वता अनुभवलेलो आसा. कित्याक जेन्ना जेन्ना आमी कितेंय दामबाबा कडेन मागलेलें आसा तें सदांच आमकां मेळ्ळेलें आसा. दामबाबा केन्नाच कोणाक खाली हातीन धाडना, सदांच तेणें भरपूर आमच्या वास्कोकाराच्या लोकांक आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक दिलेलें आसा. अशेंच मागता कित्याक हो दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आख्ख्या गोंयच्या लोकांचेर आसूं. गोंयकारांक पयल्यो दामोदर भजनी सप्ताच्यो शुभेच्छा दिता. आनी दामबाबाचो सप्ता हो सुरवात जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता 1 दीस चलपी म्हणजे फाल्यां दनपार पर्यंत तो सप्ता टॅक्निकली आसतलो. मागीर फेरी तर 7 दीस आसतली. सगळ्यांनी येवचें, दर्शन घेवचें, दामबाबाचे आशिर्वाद घेवचे
दामबाब आमी सगळेच जाणां आमचे गोंयचेच एक आराध्य दैवत आनी उल्याक धांवून येवपी देव अशी आमची सगळ्यांची मान्यता आसा आनी अशे देवाक हिंदूच न्ही तर सगळे धर्म आनी सगळे जातींचे लोक हांगा येवन दामबाबाक आपले ब्लेसिंग मागपाक येता, आपले आशिर्वाद घेवपाक येता, दर्शन घेवपाक येता. सो ह्या वर्सा पासून सप्ता कमिटी आनी म्युन्सिपालिटी हे दोगूय जाणांनी मेळून भरपूर बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी थोड्यो SOPs गव्हर्मेंटानूय घाल्या खंयची घटना घडची न्ही म्हणून. सो सगळ्या कडेन मागता की सगळेच गोंयकारा कडेन जशे तुमी प्रत्येक वर्सा येता ह्याय वर्सान ताच्याकून मोठ्या संख्येन येवन जशे प्रशांत भाईन सांगला पावसूय ना सो ताजो एक फायदो घेवन दामबाबाचे दर्शन आशिर्वाद घेवचे आनी जाता थंय SOPs मेंटेन करून चड गर्दी करची न्ही आनी अशें करून एक बऱ्या रितीन आमी सगळ्यांनी एक बऱ्या मोठ्या दबाज्यान आमी हो मनोवपाचो ठरयला. बरे बरे गायक आज आमकां रातचे दिसतले. कालूय गायांचा जो हे जालो आनी शेटये बंधू हांणी तो स्पॉन्सर केल्लो. एक बरें वातावरण आज सगळ्या कडेन निर्माण जाला आज वास्को भितर. सो सगळ्या कडेन आवर्जून येवचें आनी दामबाबाची सासाय दामबाबाची कृपा आशिर्वाद घेवचो. देव दामोदराक 127 वर्सां पूर्ण जाता आनी त्या निमतान हांगा सप्त चालू आसा. समिस्त गोंयकारांक तशेंच आख्ख्या देशभराच्या लोकांक एक शुभेच्छा दिता ही देवळाच्या सप्ताची. हांव देवा कडेन मागूंक सोदता की सगळ्यांचे हांगाच्या वास्कोन एक मोठो सण जाता तो देव दामोदर सप्ता. त्या निमतान विविध लोक हांगा येता. हांव देवा कडेन मागता जे कोण हांगा येता भावीक येता आपले एक भावना घेवन तेंची सगळी मनोकामना पूर्ण जावची ही देवा कडेन इच्छा मागता. आयज आमकां खबर आहा हे सप्ता करच्या फाटल्यान एक बरो हेतू आहा, बरी एक कहाणी आसा. एक 127 वर्सां पयलीं हांगा खूब एक महामारी जाल्लेली आनी ती महामारी निवारण करपा लागून देव दामोदराचो हांगा आशिर्वाद आसलेलो. पूण त्या निमतान आयज पासून 27 वर्सां जालीं हांगा सगळे जाण सगळे भावीक येता आनी हांगा सगळो फोन करता. सगळ्यांक परतून एकदा सगळ्यांक देव दामोदराची उमेद करते शुभेच्छा. सगळे भजनी सप्तकाचे दामबाबाच्या सगळे मुरगांवाचे तशेंच समस्त गोंयकारांच्या हांव शुभेच्छा दिता. आनी हांव जाणा की दामबाबाचेर आमच्या सगळ्यांचो कितलो विश्वास आसा कित्याक की जेन्ना जेन्ना आमकां दामबाबा अशें दिसता की आमकां कोण हेजी गरज आसा जाल्यार दामबाबा सदींच आमच्या फाटल्यान आसता. आनी सगळ्या जी गोंयकार आसा तांकां हांव मागता की येवन सगळ्यांनी दर्शन घेवपाची. सगळ्या कमिटीन बरें काम केल्लेलें आसा. तशेंच मुरगांव म्युन्सिपालिटीचे तर्फे बरे भशेन सगळी सोय केल्लेली आसा. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन हांव परत एकदां मागता की तुमी सगळे जाण येवपाचें दर्शन घेवपाचें आनी दामबाबा कडेन मागता की अशें सदींच आमच्या सगळ्यां समस्त गोंयकारांचेर असोच आशिर्वाद आसता. समस्त गोंयकारांक वास्को सप्ताची नोंदीत परबीं दिता. आज आमच्या नाल्ल दवरून हांगा दामबाबाच्या सालान सप्ताची सुरवात जाल्ली आसा. वर्सा ह्या सप्ताक खुबशे भावीक येतात आनी गोंयचेच न्ही तर भायलेय भावीक खूब आतुरतेन दामबाबाचें दर्शन घेवपाक येतात. ह्याय वर्साक कमिटीन खूब सुंदर काम केलां, खूब सुंदर रोशनाई केल्या आनी वास्को शार सज्ज जाल्लें आसा सगळ्या भाविकांक येवकार दिवपा खातीर. दामबाबाची सासाय ह्या शाराचेर खूब वर्सां जालीं आसा आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता प्रत्येक कामान आमी दामबाबाचें नांव घेतल्या शिवाय जावं दामबाबाक नाल्ल दवरल्या शिवाय फुडें वचना. हाज्याय फुडें दामबाबाची सासाय अशीच ह्या शाराचेर उरूं आनी ह्या शाराची भरपूर उदरगत जावं अशेंच हांव देवा कडेन मागता. आनी परत एकदां सगळ्यांक सप्ताची नोंदीत परबीं दिता. वास्को दामोदर सप्ताचे सगळ्यांक बरे शुभेच्छा वास्कोकारांक दिवचे आनी सगळे आरोग्य सगळ्यांक बरें दिवचे. वास्कोकारांचेर सदांच देव दामोदराचे आशिर्वाद आनी बरें मागून प्रत्येकाक बऱ्या भशेन सूख समृद्धी आनी धनसंपदा करपाचे हे आमकां गेली 127 वर्सां आज वास्को दामबाबाचे उत्सव चालू आहा आनी असोच फुडें कित्येक वर्सां चालूच उरतलो आनी प्रत्येकाक हांगासर आरोग्य सूख आनी आनंद दिवपाचो. वास्कोच्यो 127वा सप्ताहाचो आजच्यान प्रारंभ जाल्लो आहा. तेन्ना देव दामोदरा कडेन मागणी आहा की सर्वांक सूख दी, समृद्धी दी, बरे उत्साह दी आनी वास्को खातीर सगळ्यांक बरें कर. आनी सगळ्यां कडेन कळकळीची विनंती करता वास्को सप्ताकाक येवचे, देवाचें दर्शन घेवचें आनी आपल्या खातीर आशिर्वाद मागून फुडलें आयुश्य बरें आनी सुखमय वयचें अशें कृपाशिर्वाद दवरचो. भजनी सप्ताची सगळ्या लोकांक हार्दिक शुभेच्छा. Regarding law and order arrangements, we have made elaborate law and order arrangements. District collector had convened a meeting cum inspection also few days prior, and elaborate arrangements we have made as far as law and order is concerned. We have set up a control room in the precincts of Dev Damodar temple over here. So general public, if they are facing any inconvenience
or any untoward incident also if it happens, the general public can contact my control room staff, which are seated along with the police personnel over here. As far as crowd management is concerned, volunteers have been deputed along with the Saptah committee members, and sufficient police personnel also are deputed for crowd management. So as far as Shri Dev Damodar Saptah is concerned, general public don't have to fear anything. We have done elaborate arrangement over here. Sufficient police personnel, volunteers of municipal council also have been deputed over here, and the Talatis and the staff of Mamledar office also are seated in the control room, which has been set up in the precincts of the Dev Damodar temple. वास्को शहरात सप्तक साजरो जाता आणि हे 127वें वर्स जाता. म्हाका खुशी भोगता की आमी वास्को शहरान जल्म घेतला आणि हे सप्तक वास्कोचेच न्हू पूण पुराय गोंयचें. हांव सगळ्यांक मिडिया थ्रू रिक्वेस्ट करता की सगळ्या गोंयकारांक की वास्को सप्तकाक येवन दामबाबाचें दर्शन घेवचें. तशेंच हांगासर 5 वर्सां जाली अन्नप्रसाद दान केल्लो जाता आणि फूल हांगासर एक 10,000 लोक अन्नप्रसाद घेवन वयता. तेंचेय देव बरें करूंक म्हणटा की ते हिंदू समाज कमिटीन, मुरगांव हिंदू समाज कमिटीन अंडर द लिडरशीप ऑफ नानाबाब बांदेकर तेणी ही लीड घेतलेली आसा. तशेंच हांव तेंकांय देव बरें करूंक म्हणटा की लोकां पर्यंत पावता. आणि हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक गोंयकारांक की दामबाबाचें दर्शन घेवचें. कितले भुरगेपणान सावन आनी आमचे पयलींसान आमी सप्तक आमचो दामबाबाच्या तळान सदांच आमकां एक आशिर्वाद मेळलेलो आसा वास्कोकारांक लागून. आनी हांव मागताच देवान आमच्या वास्कोकारांक आनी पूर्ण गोंयान बरें आमकां आशिर्वाद दिवचो आनी आमचे सगळे भुरगे बाळांक लागून जातपात करपाचें अशें आसना. मुसलमान जावं, हिंदू जावं, क्रिश्चन जावं, आमी सगळे दामबाबाच्या तळान रावतात आणि आमी मागतात आमी सगळे बरे आरोग्यान रावचे अशें म्हणून. 127वां सप्तक सगळ्या आमच्या भाविकांक, वास्कोकारांक, तशेंच मुरगांवकारांक आनी समज गोंयकारांक सप्तकाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आमी म्हणटा देव दामोदर आमचो आनी आमी देव दामोदराचे. हे आमचे भक्तीन आमी एकदम भक्तिमय वातावरण आसता पळय आमचे वास्कोन, जाल्यार आमी आमचे देवस्थानाक जागृत देवस्थान म्हणटा. कित्येक वर्सां जालीं, 127 वर्सां जाले. हांगा श्रावणी भजनी सप्ताह, अखंड भजन 24 वरां भजन चलता आनी वास्कोतील आमच्या मुरगांव तालुक्यांतले 24 पथक भजन सादरीकरण करता. आनी जागृत देवस्थान. आमकां केन्नाय कितें अडचण येयली, अडथळे येयले जाल्यार आमी देव दामोदरा कडेन वयता आनी तो भटजी भुशणा तेंचे वडील आसले तेंच्या कानान सांगता, नाल्यार मनानसून आमी देवा कडेन मागता की आमचे कामां आडलेली दूर करपाची आनी चडश्या टायमार आमची कामां पूर्ण जाल्लेली आहा. इतको आमकां देवाचेर विश्वास आहा. देव दामोदर आमची म्हणल्यार आमच्या वास्कोकारांची वळख, आमचो विश्वास. आनी गेली कित्येक वर्सां जाली जशें सांगल्या प्रमाणे 127 वर्सां हांगा केन्नाच विघ्न येवंक ना. ही एक सकारात्मक शक्ती. हांव सगळ्या जनतेक विनंती करता की देव दामोदराचें दर्शन घेया, सकारात्मक अनुभव करा आनी वर्ष पद्दती प्रमाणे व्यवस्थीत सप्तक जाता. जाल्यार ह्या वर्सा एक अशें दिसून आयलें की एडमिनिस्ट्रेटर लागला, नाल्यार कावन्सील आसताले, मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सील आसताले. हांवूय 10 वर्सां कावन्सिलर आसलो. तेज्या उपरांत आतां आनी एक कावन्सिलर आहा. जे एम्युजमेंट, जायंट व्हील आनी जे एंटरटेनमेंट जे भुरग्यांक लागून एक मजा येताली पळोवपाक, जाल्यार ते ह्या वर्सा तेजो बंदोबस्त जावंक ना, घालूंक ना. कितें कारण खबर ना. ताका लागून कावन्सील गरजेचें आसता. कावन्सिलर आसात जाल्यार आतां परतूय पळय हांगासर सप्तक जाल्या नंतर साफ सफाई जावंक जाय. प्रत्येक कावन्सिलराक लोक वचोन मेळटाले. कावन्सिलर वचोन एक वॉर्ड रेप्रेझेंटेटीव, नगरसेवक ते नासल्या कारणान काही अडचणी येवपाची शक्यता आसा. जाल्यार आमची विनंती आहा चीफ ऑफिसराक आनी एडमिनिस्ट्रेटराक, तुमी लक्ष घालून हे सुरळीतपणे करून घेवचें. जाल्यार देव दामोदरा कडेन एकूच देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी देव दामोदराची कृपा दृश्टी आमचेर सदांच आसता. जाल्यार देव दामोदराची कृपा दृश्टी सगळ्या भाविकांचेर आसची आनी सगळ्यांच्यो मनोकामना पूर्ण जावच्यो. परत एकदा सगळ्यांक सप्ताच्या हार्दिक शुभेच्छा. जय देवा स्वामी समर्थ दामोदरा. अशा पद्धतीप्रमाणे सर्व बालगोपालांनी तुझी 1.5 दिवसाची सेवा धूमधडाक्यात साजरी करण्याची काय सुरुवात केली आहे मान्य करून घे. काही चूक अन्याय अपराध घडलेला असेल तर क्षमा कर. सर्व मंडळींना चांगली
बुद्धी दे, आयुष्य आरोग्य दे, क्लेश पिढा परिहार कर, कामाधंद्या देशवरती प्राप्त करून दे, कुठल्याही अडीअडचणी कामात आलेल्या असतील तर त्या दूर कर, नानाकडेची काय संकट असतील तुझ्या सत्तेखाली दडपून टाक, एकाचे 21 पाचाचे 25 करून दाखव, त्याच्या ठिकाणी कुटुंब मंडळी जाते फिरते उठते बसलेला श्वास समाधान प्राप्त करून दे, या सर्व कुटुंबांचं पोट कल्याण कर, सर्वांना अन्न वस्त्र दे, रोगराई दूर कर, सर्वांच्या हातापायाकडे वेळोवेळी यशकीर्ती प्राप्त करून दे, उत्तरोत्तर विशेष तऱ्हेने सेवा करून घे, आनंदी आनंद कर, पराट करून दाखव, सांभाळ कर, रक्षण कर आणि बरं कर. पार्वती गोपाळ कृष्ण भगवान की बोलो सियावर रामचंद्र की कुंडली कवरदे. रामनाथ दामोदर महाराज की स्वामी समर्थ दामोदर महाराज की नवीन जा जगह का मालूम नहीं सर कमल
अजून काय